Psalm chapter 121 verse 2. तरेस्परातावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. John chapter 6 verse 51. हांव तो सर्गीतावन देवन आयिल्लो जिवो उंडो, हो उंडो खाता तो ससनात जियेतलो. संवसारा जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेच मास. Psalm chapter 142 verse 7. बंदखणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. प्रामाणीक मनीस म्हजे भोंवती एकठांय जातात, कित्याक तुवें म्हाका तुजी दया माया दाखयल्याय. Malachi chapter 3 verse 20. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. Psalm chapter 34 verse 5. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामोळ परजळटले. लजेन तुमची तकली पंदाक तुमी केदीच घालची नात. Acts of Apostles chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. Psalm chapter 121 verse 7. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. 1 Corinthians chapter 3 verse 16. तुमी देवाचे मंदिर आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिरार करनासा म्हूण तुमी नेणात. Matthew chapter 5 verse 37. तुमचे उलोवणे जाय जय वय वा न्हय हाचे प्रास चडीत कितेंय आसल्यार ते देवसरातावन वेता. Isaiah chapter 60 verse 1. ऊठ परजळी जा, तुजो उजवाड आयला, तरेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. Isaiah chapter 58 verse 1. तामानासतना बोब मार, तुत्तुरे बरी तुजो ताळो उबार. Jeremiah chapter 30 verse 17. हांव तुका परत्यान भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरे करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर.